नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. पुराय देशांत आयज 77वो प्रजासत्ताक दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी नवी दिल्लींतल्या कर्तव्य पथाचेर जाल्ल्या प्रजासत्ताक दिसाच्या परेडाचें फुडारपण केलें. राष्ट्रपतींनी तिरंगो हुबयल्या उपरांत राष्ट्रगीत जालें आनी 21 तोपांची सलामी दिली. ह्या वेळार युरोपियन आयोगाच्या अध्यक्षा उर्सुला व्हॉन डेर लायन आनी युरोपीय कावन्सिलाचे अध्यक्ष आंतोनियो लुईस सांतोस दा कॉस्टा हे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. ताचे पयलीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी राष्ट्रीय झुजा स्मारकाचेर फुलामाळ घालून हुतात्म्यांक आर्गां ओंपली. कर्तव्य पथाचेर जाल्ल्या प्रजासत्ताक दिसाच्या परेडांत भारताच्या सांस्कृतीक विविधतायेचो आनी लश्करी बळग्याचो एक आगळोच मेळ उजवाडाक आयलो. अंदूचो विशय स्वातंत्र्याचो मंत्र वंदे मातरम आनी समृद्धीचो मंत्र स्वावलंबी भारत हो आशिल्लो. हातूंत वेगवेगळ्या राज्यांचे, केंद्रशासीत प्रदेशांचे, केंद्रीय मंत्रालयांचे आनी हेर खात्यांचे प्रतिनिधित्व करपी 30 चित्ररथांचे प्रदर्शन जालें. ऑपरेशन सिंदुराच्या काळात भारतीय सैन्याच्या मुखेल शस्त्र प्रणालीच्यो प्रतिकृती आशिल्लो त्रिसेवा चित्ररथ हो परेडाचो एक मुखेल आकर्षण आशिल्लो. परेडांत 2500 वयर कलाकारांनी सांस्कृतीक सादरीकरणां केलीं. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी भारतीय वायूदळाचे ग्रूप कॅप्टन शुभांशु शुक्लाक भारताचो सगळ्यांत व्हडलो शौर्य पुरस्कार अशोक चक्र दिवन भोवमानीत केलें. राफेल Su-30, C-295, MiG-29, अपाचे आनी हेर 29 भारतीय वायुसेनेच्या विमानांच्या हवाई कसरतींनी कार्यावळीचो समारोप जालो. महाराष्ट्रात 77वो प्रजासत्ताक दीस उमेदीन मनयलो. महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने दादर स्थित छत्रपति शिवाजी महाराज मैदान में आयोजित आधिकारिक समारोह में राष्ट्रीय ध्वज फहराया। इस अवसर पर उपस्थित जनसमूह को संबोधित करते हुए श्री फडणवीस ने दावोस में आयोजित वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में राज्य की उपलब्धियों का उल्लेख किया और बताया कि महाराष्ट्र को लगभग 30 लाख करोड़ रुपए के निवेश अनुबंध प्राप्त हुए हैं। ताळगावच्या गोय विद्यापीठ मैदानार 77वो प्रजासत्ताक दीस देशभक्तीच्या उमेदीन मनयलो. गोंय राज्यांत मुळाव्या साधन सुविधां मदली गुंतवणूक वाडत आसून गोंय हे सेवा वाठारांतले आघाडीचे राज्य जावन आसा अशें मानादीक राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी म्हणलां. भारत देशाच्या उदरगतीत देशवासियांनी तेंको दिवपा सयत देशाच्या उबारणेंत वांटो घेवचो अशें आवाहन ह्या वेळार राज्यपालांनी केलें. मजगतीं भारतान प्रजासत्ताक दीस व्हडा उमेदीन आनी अभिमानान मनयलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. कर्तव्य पथाचेर जाल्ल्या परेडींतल्यान देशाची लोकशाय, सांस्कृतीक गिरेस्तकाय आनी देशांत एकठांय बांदपी एकचाराची तांक दाखयली अशें तांणी सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं म्हणलां. युरोपीय फुडाऱ्यांची हाजेरी ही भारत युरोपीय संघाची भागीदारी घटमूट जाल्ल्याचे आनी सामायिक मुल्ल्या कडेन तांची वचनबद्धताय दाखयतात अशें तांणी म्हळां. शेती हो भारतीय अर्थवेवस्थेचो फाटीचो कणो आसा अशें कृशी मंत्री शिवराज सिंग हांणी म्हणलां. आयज प्रजासत्ताक दिसा निमतान नवी दिल्लींत सरकारान खासा आपयल्ल्या शेतकारां वांगडा तांणी भासाभास केली. उण्यांत उण्या आदार मोलान शेतकारां कडल्यान तूर, मसूर, उरत सारकिल्या दाळांची 100% खरेदी करपा खातीर सरकार वावुरता अशें तांणी सांगलें. संवसारभरांतल्या भारतीय समाजान विदेशांतल्या भारतीय दुतावासांनी 77वो प्रजासत्ताक दीस उमेदीन मनयलो. चीनांतल्या बिजिंगांत राजदूत प्रदीप कुमार रावत हांणी तिरंगो हुबयलो. अमेरिकेच्यो विदेश सचिव मार्को रुबियो हांणी संरक्षण, उर्जा, दुर्मीळ खनिजां आनी उदयाक येवपी तंत्रगिन्यानाचेर भारत अमेरिका सहकार्याची आनी क्वाड वरवीं दोनूय देशां मदल्या बहुआयामी संबंदांची नोंद करून भारताक प्रजासत्ताक दिसाच्यो परबीं दिल्यात. ब्रिटनचे राजा चार्ल्स हांणी प्रजासत्ताक दिसा निमतान भारतांतल्या लोकांक परबीं दिल्यात. तशेंच राष्ट्रकुलाच्या सामुहीक मुल्यांचेर आदारीत भारत ब्रिटन भागीदारीची तांणी तोखणाय केली. भारत प्रजासत्ताकांत नागरीक पयले सुवातेर आसात अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी म्हणलां. इंग्लीश दिसाळ्या बरयल्ल्या एका लेखांत तांणी हें सांगलें. ह्या लेखा वरवीं संरक्षण मंत्र्यांनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारताच्या उदरगतीच्या काणयेचेर उजवाड घाला. अमेरिकेंत आयिल्ल्या खर वादळाक लागून 7 जाणांक मरण आयलां आनी लोकजिणेंत आडमेळी आयल्या. 10 लाखां परस चड लोकांच्या वीज पुरवणेचेर परिणाम जाला आनी हजारांनी विमान येरादारी सेवा खंडीत जाल्या. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 3 दीस दिल्ली, हरियाणा आनी चंदीगडांतल्या कांय वाठारांनी शिंयाच्या ल्हारांचो अदमास उक्तायला.
आनी बँकॉकात जाल्ल्या SAFF बायलांच्या फुटबॉल वस्तादपण सर्तीत भारतान श्रीलंकेचेर 5-2 अशें जैत जोडले. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.